वळखता मातशे सगळे रावता काय घेऊन मातशे जाय फाटी गेला तुमका मातशे जायला फाटी गेला. आज सकाळी आम्ही आज प्रेस कॉन्फरन्स अनाउन्स केल्या उपरांत आमकां म्हाका एक कॉल आयलो एनॉनिमस आनी त्या कॉलान म्हाका रिक्वेस्ट केली की तुमकां एक कोण मनीस मेळपाक सोदता. सो तेन्ना ताणें सांगलें पुजा नायक म्हणून. सो हांव पुजा कडेन तेन्ना उलयलो आनी हांव ताजे कडल्यान जाणून घेतलें कितें आसा तें. आनी म्हाका एक गजाल कळ्ळी की भंय कुशीक धरून फ्रस्ट्रेशन एक तर ताका दोन चॉयसीस आशिल्ले, जीव दिवपाचो कारण ल्हान भुरगीं आसा घरा कडेन किंवा सत्य भायर काडपाचें. आनी ते सत्य भायर काडपाचो ताणें ब्रेवली एक डिसिजन घेतलें की आपूण सत्य उलयतले. आनी फाटले 2 दीस जाले ताजो हॅरेसमेंट चल्ला. व्हरून थंय ताका बसयता आनी ताका दीस रात ते स्टेटमेंट चेंज करपाक लायता म्हणून. सो हांवें ताका सांगलें की तुवें जर हें करता जाल्यार यू हॅव टू रेकॉर्ड युअर स्टेटमेंट बिफोर मॅजिस्ट्रेट. पूण ताज्या पयलीं ते म्हणपाक लागले आपलें प्रोटेक्शन कशें. सो आतां एकूच म्हाका विश्वास बसता तो आज मिडियाचेर गोंयच्या की हांगाच्यान जे वता ते लोक पळयता आनी नाव द गव्हर्मेंट will not harm her or the police will not harm her. हाजेर विश्वास कारण तुमचेर विश्वास दवरला, गोंयच्या लोकांचेर विश्वास दवरला. बाकी ताका कितें जें सांगपाक जाय ताणें स्वता तुमकां सांगचें. सो पुजा बाय. अशें मातशे फाट्या मातशें बॉटल उद्या 24 अरेस्ट जाल्ले आनी एक म्हयनो सुमार हांगा अरेस्ट सर्कस कंप्लेन्स जाल्ल्यो म्हाजे. सो सांगपाचें म्हटल्यार की हांवें पयलीं हांव NGP ऑफिसान कामाक आसतालें इन 2012 पिरियडान. सो थंयच्यान ही थंय उले भिवू नाका तूं, भिवू नाका ते तुजे बरोबर रावपाक आयल्या, भिवू नाका. थंय पयलीं हांवें थंयच्यान म्हजी पयलीं खूब कामां जाल्ली आसली. आनी कोणाच्या जॉबाच्या भेटांची पयशे दिवन जॉब चालू आसले. आनी 2019 जॉयनिंग जालें आमी पुजा नायकाकूच घेवन येयलो. म्हाका मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर आसा तेणी डायरेक्टली सांगलें की आतां तूं निखील देसाय आनी उत्तम पार्सेकर आसा पळय तेंचे कडेन कॉन्टेक्ट कर कित्याक ही मेगा भरती आसा. सो तुवें तेंचे कडेन कॉर्डिनेट करून तुवें घेवपाचें म्हणून. सो मागीर हांव ती एप्लिकेशन म्हणजे कोणाक रिफर जावन म्हाज्या रिलेटिव्ज आनी कोण फ्रेंड सर्कल तेंचे कडल्यान तें एप्लिकेशन घेवन हांवें फुडें प्रोसीड केल्लें. आनी तेजो एमावंट अरावंड 613 एप्लिकेशन्स आसले आनी 17.68 CR एमावंट आसा. सो तो एमावंट हांवें तेंचे कडेन पावयला, निखील देसाय आनी उत्तम पार्सेकरा कडेन पावयला. सो म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की म्हाका तो एमावंट परत मेळोन दिवचो. आनी एविडन्सली म्हणचे जाल्यार म्हाजे कडेन म्हाजे मोबायल आसले, 2 नंबर आसले. एक मोबायल म्हाजो बिचोले काडून घेतलेलो पुलिसांनी आनी बिचोले पुलीस स्टेशन आनी एक आसा तो म्हाजो एटेच आसा. पुलिसांक पयलीं तुमी स्टेटमेंट दिल्लो? हय दिल्लो. दोगांची नांवां सांगलेली. नांव सांगलेलें तुमच्यांनी, मिनिस्टराचें बीन नांव सांगलेलें? मिनिस्टराचें नांव सांगनासलें पण हेंची दोगांची नांवां सांगलेलीं. पण तुमकां मिनिस्टरान हे केल्ले पयशे घेवपा खातीर? हय पयलीं तेणी सांगलेलें. जॉब्स इवन खूब जाणांक जॉब्स मेळ्ळे सुद्दां. कितले जाणांक जॉब मेळ्ळे? हा मिनिस्टरान पयशे जॉब जाल्ले पण ते सांगूंक शकना. पण कितले जाणांक पयशे दिवन जॉब दिल्ले तुमी? 80च्या वयर आसले. 80 भुरगे. आणि हे खंयच्या डिपार्टमेंटातले सांगू शकता? वेरियस डिपार्टमेंट. जॉब लागूंक नासलो? आफ्टर 2019 to 22 सुद्दां एप्लिकेशनां घेतलेली न्हू, तेंचो जॉब कोणाकूच मेळना. तशें तूं एकटेच आसा पयशे घेवपाक आनी कोण कोण आहा? खूब जाणां आसा. खूब जाणां. ती खंयसरली सगळी? थोडी जाणां अरेस्टूय जाल्लीं. खूब
व्हडली आसा. बट ती कितले जाण आसा सगळे जाणां? आमची 9 जाणांची टीम एक्चुअली. ओके. सो आनी हांवें तांकां रिक्वेस्टूय केली येयात म्हणून म्हाज्या वांगडा, पण ती येवपाक रेडी ना. अरेस्टूय जाल्ली ती सेम टायमाक जेन्ना हांव अरेस्ट जाल्लें तेन्ना. बट तो टोटल अमाउंट धरून 17 कोटी हा तो? तुझोच आणि त्यांचो कितलो हा टोटल? ती कितली एप्लिकेशन हा? ती कितली प्लस आसा. ती कितली एप्लिकेशन हा? प्लस आसा ना टोटल एप्लिकेशन सांगू शकना. जेन्ना मेगा भरती आयकलां आसतलें की म्हणजे 4000 जॉब 6000 जॉब 10,000 सुद्दां इनवेस्टमेंट केल्ले ते. पोलिसांचे सांगले पळय की ते फ्लॅट तशें काय ना आनी जॉब स्कॅम बी काय ना म्हणून सगळे फोटो उलयला म्हणटा पोलीस. त्या फ्लॅटान ते बद्दल म्हणलं की त्या फ्लॅटान वचोंक ना म्हणून तुम्ही काय मेळूंक ना. त्या फ्लॅटान हांव थंयच व्हरून दितालें. आतां ते म्हणटा की थंय IHMचे कितें तरी आसा, पण आमी थंयच दिल्या. थंयच दिल्या. ते कोणाक मेवले? तिका कोणाक मेवले तुमी? तिका कोणाक मेवले? हे एका मेवल्या ऑफिसराक मेवले तिका पयशे दिवपाक? हय ते पयशे ऑफिसरा कडेन दिले. तुम्ही नांवां काडल्या त्याच ऑफिसर तुम्हाला थंय आशिल्ले? तुम्ही ऑफिसराच्या हातीन पैसे दिले ते? हय उत्तम पार्सेकर आनी निखिल देसाई यांचे कडेन कंट्री घेताले ते पयशे. लास्ट केन्ना दिल्या? लास्ट केन्ना दिल्या? 2022. त्याच फ्लॅटार? हय थंयच दिल्या. पुलीस मिसगायड करता आता कित्याक पुलीस ना म्हणटा. त्यांच्या इन्क्वायरी केल्या त्यांच्या इन्क्वायरीन काय मेळूंक ना. बेसिकली ताणें म्हाका सकाळी सांगले प्रमाणे ते म्हणटा की आपल्याक आपयता बसयता 7 पर्यंत बसयता आनी अशेंच जाल्लें म्हणून म्हणटा. कोण आशिल्लो ऑफिसर तो? SP सुरेश वेंकर. कोण आसलो? क्रायम ब्रांचाचो. आता तुम्ही 2 दीस येयली क्रायम ब्रांचान, तेन्ना तुम्ही सांगूंक नासलेले तांकां? सांगले सगळे. म्हणजे आता SP 40 उलयता म्हणटा? हांवें खरें आसा पळय ते सगळे सांगलेले आसा. ऑफिसरान तुम्ही सांगला की सीएम हितून इन्वॉल्व ना ते सारखी गोष्ट. सीएम हितून इन्वॉल्व काय जे पोलिसांनी सांगला ते सगळे खोटून म्हणतात. हे सगळं तुम्ही एसपीक सांगलेले म्हणजे तुमचे. पण तुमच्याकडे एव्हिडन्स असो कितें आहा की तुम्ही तेजेर आसलो 2 व्हिडिओ क्लिप्स आसले तेजेर. तो मोबायल ऑलरेडी तेचेले काडलेलो घेतलेलो. लायक ते म्हणटा पिचोकेच्यान माटोळा दिलो म्हणून, पण माटोळा म्हाका रिटर्न मेळना. तू जॉब स्कॅम पडपा खातीर सगळ्यात जिम्मेदार कोण आसा? मंत्री काय ऑफिसर? मंत्रीच आसा कित्याक तेणी तेंचे कडेन ह्या वेव्हारान पयलीं तेणी हाडलेले. तेणी तुका अप्रोच केल्ले? सुदिनान म्हणटा मंत्री तेणी हाडलेले तेज्या खातीर. आणि बाकीची जी चेडवां आहा तांकां तेणी ते केल्ले काय? दोघीकडेन पर्सनली कॉन्टॅक्ट केलो. तुमचेर एक एलिगेशन केला की तुम्ही ते मिडियाक इकते गेल्या न्यूज पेपर इकते गेले म्हणून दवडीकरान. तो तुम्ही म्हणटा ते एलिगेशन म्हणटाचे? म्हाज्या फायनान्शियल कंडिशन वाचना की हांवें म्हाज्या भुरग्यांक सुद्दां घरा बशिल्ले आसा. सो मिडियाचे दोघीकडेन तुमकां पर्सनली अप्रोच केल्ले काय आनी कोणा कडल्यान? खबर था आता सकाळच्या ना आज आपण तुझ्या ते पळय ते भिवून म्हाका फोन केला सकाळी आनी ताका अशा खातीर दिला की ताका आपण वचून बसले ताका 2 भुरगीं आसा. ते स्कुलांतल्यान काडल्या कारण स्कुलान तांकां भुरग्यांक कितें कितें लोक म्हणटा. आज ताची परिस्थिती अशी आसा की ना भुरगीं स्कुलान वचपाक शकता ना ताचे कडेन भुरग्यांक खातीर पयशे आहा जेवण च्या खावपाक करपाक कितें करपाचें आसता. अशा परिस्थितीन ताणें करप कितें? तातूंतल्यान जे 2 दीस जाले ताका नाव वेन ऑफेन्स शुड हॅव बीन रजिस्टर्ड. ते म्हणटा की तुका ताका स्टेटमेंट अशें तरेन करूंक लागी तूं अशें हें जावपूच नासलें अशें जावन हाव इज दॅट पॉसिबल. एक कोण डिवायस कितें नांव जालें येतालें नांव सूरज हळणकर म्हणून कोण डिवायस पी आसा तो ताका हें नाका आशिल्लें स्टेटमेंट करूंक लायता. फर्स्ट ऑफ ऑल दीस इन्वेस्टिगेशन हॅज टू बी रिमूव्ड एंड गिवन टू CBI अकॉर्डिंग टू मी. Or else at least independent officers or judicial commission needs to be this. Let government decide whatever it is, whatever help she needs as a citizen, we will give it to her. So police are forcing her to give a statement. काम करता म्हणटा कमिशन कितले मेळ्ळे?
हे अशी कितें बाय गेले खरें उलोवपाचें जाल्यार इंडिपेंडंटली उलय आमी ह्या गोश्टीचेर उलयना कारण परते म्हणल्यार आमकां मागीर खंयचे केसीली घालतात. आज ते आपल्या ताच्या फॅमिली बरोबर आयला आनी सकाळी तेंचे फोन तेंचे क्रायम बिकॉज ते म्हणटा फाल्यां आपल्याक परत खंय तरी येत असले जाल्यार व्हडले व्हडले लोक इनवॉल्व आसतात. घरा कडेन ते म्हणटा आपल्याक डेली लोक येता मदले मागपाक भुरगे अशे तरेचे येता तेंचे अंडर घरान आसा instead of doing something to help those kids, government is now trying to say की हे जावंकूच ना म्हणून अशें न्यूज म्हणून. काल आमी पळयलें की सुदीन दवळेकरान तुमच्या एका चॅनलाचेर आरोप केलो की चॅनल विकतें घेतला म्हणून. इज दीस एरेगन्स वीच भारतीय जनता पार्टीचे मिनिस्टर दाखयतले वेन इट कम्स टू पीपल. लोकांचे पयशे म्हणून ते जॉब स्कॅमाचे पयशे कोणाचे? सामान्य लोकांचे. पीपल हू निडेड जॉब, हू आर निडी, जाणें आपल्या भुरग्यांक शिकयला, भुरग्यांक आपले शिकोवन एक जॉब मेळटले म्हणून शिकयले, त्या भुरग्यांचे पयशे तातूंत भितर इनवॉल्ड आसात. त्या फॅमिलीचे भांगराचे पयशे, कोणाचे लग्नाचे पयशे. आय नो सो मेनी हू हॅव टोल्ड देयर गोल्ड की जॉब मेळटले आनी बरे भशेन an accused charge sheet चालले आपण. Here she is a victim. Here she is a complainant. Instead of registering a complaint, SP सांगता कांयच ना म्हणून. Why SP is revealing investigation to all of you? Is it his duty to do it? Is it not a crime to reveal investigation? How is that investigation credible investigation? आणि त्या म्हणपा लागलो तो DYSP कोण आसा सूरज म्हणून तो सांगता ताका पर्टिक्युलर स्टेटमेंट्स करूंक इन अ पर्टिक्युलर मॅनर. ही हॅज टू बी टेकन टू मॅजिस्ट्रेट. सो आय हॅव टोल्ड हर लॉयर की बाबा तू पयलीं एक कंप्लेंट फायल कर. कंप्लेंट फायल केल्या उपरांत यू आस्क फॉर रेकॉर्डिंग ऑफ स्टेटमेंट अंडर 184 टू द मॅजिस्ट्रेट कारण दॅट वील बी इंडिपेंडंट इन्क्वायरी. बट ज्या तरेन दीस एंटायर इन्व्हेस्टिगेशन इज प्रोग्रेसींग रायट नाव शोज की सरकार खंय ना खंय तरी हे जॉब स्कॅम जे आसा ते प्रोटेक्ट तांकां जे भितर इनवॉल्व आसा तांकां प्रोटेक्ट करपाक सोदता. हाच्या बद्दल डावट 100% म्हाका तरी येना. म्हणून ताका कालच्यान ते भेटले ते आज मोबायल बंद करून घेऊन आयला आनी आवर फॅमिली हॅज ब्रॉट अस. आय टोल्ड हर दॅट एनीवे वी आर हॅविंग अ प्रेस कॉन्फरन्स. लोक ते आसतले तुका तांचे कडेन उलय कारण मागीर आमी कितें म्हणलें मागीर तुमकां सगळ्यांक विकतें घेतलें म्हणपाक नाका. जाल्यार सुदीन म्हणटलो हांगा जे कोण कोण आसा पळय आनी भारतीय जनता पार्टी म्हणटलो की पूजा नायक इज सो रीच ते परचेज ऑल ऑफ यू. Media in Goa is not for sale. That is why you are here. All of you are here because media in Goa is independent and stay that way. This आमची रिक्वेस्ट तुमचे कडेन की इंडिपेंडंट राहा कारण विदाउट यू बींग इंडिपेंडंट गोंयकारांचो आवाज लोकां कडेन पावचो ना. And thanks for being independent. And I must say thank you for covering this issue. आनी हे जो इशू आसा ताका जस्टीस मेळटलो. ताका गोंयकारांक जर जस्टीस मेळटलो तांचे पयशे गेल्या. I am not praising Puja here. Puja is an accused. Puja has been a medium to get that money from the ministers and officers. But as Uttam Parsekara, काल she tells me की मोबाईल चेक कर म्हणून सांग म्हणटा ते ऑफिसर्सांचे. She just told me आपूण थंय बसला आनी ते DYSP खंय तो सुरजाक ते उत्तम पार्सेकराचे फोन येता. She told me this. So where is the investigation heading? Where is this? सरकाराचे एक चल ना कितें? So imagine कर जो इन्व्हेस्टिगेटिंग ऑफिसर आसा तो ताका फोन काजे येता कसलें इन्व्हेस्टिगेशन जातलें? These are the statements she has made. She has to be protected to get the reality of this entire process out. जी reality आसा ती भायर सरली आनी ताका तांणी प्रोटेक्ट करचें पडटलें. She has to be taken to magistrate for recording a statement. SP DYSP Suraj should abstain themselves from this investigation. Immediate judicial inquiry जावपाक जाय हेजेर. Immediate judges appoint जावपाक जाय for inquiring into this. सरकारा कडेन जर पयशे ना जाल्यार we can request the judges, they will do it. Retired High Court judges will do it, I'm sure, to actually find out who are the people behind this crime. आणि लोकांचे पयशे जे लोकांचे फाल्यां तो अन्याय जो लोकांचेर जाला तो तत्पर आहे.
येस थँक्यू तर तुम्ही डिमांड करता की SP सस्पेंड जावपाक जाय तेणे खोटी मारल्या हाडून मिडियाचे SP and the DYSP should be suspended immediately for covering up this investigation. देवूय म्हणटा मिनिस्टर जर कितें एक्शन जावचें म्हणजे हाडपाक जाय मरे immediately. The minister should be removed immediately. He should be removed and investigated. FIR is to be registered against him. येस आज मडकायची जात्रा देवत आयला आसतलो तांच्या ते सांगपाक वता आमी ते. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.